सर हासा सदा तांचे मोदेगा जेजू सर्व पहिल्या कुंभाराच्या भुरग्यांच्या प्रत्येक तेसां पसत एमिसाचें बलिदान आमी भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आमच्या पहिल्या कुंगाराच्या संतसांत वांटेली जावंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत. जेजूच्या सर्गारोहणाच्या दिसा फिरगजेंतली सर्व कुटुंबां ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती सांगता जमल्या. आमकां रसलो देव आमचे सांगता आसा, आमचे सांगता दिसपट्टे चलता. जेजू लोकां खातीर आनी लोकां सांगता जियेलो. सर्वांक ताणें बरें केलें. निमाणे आपल्याच जिवाची बलिदान सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें भेटोवन दिलें. जेजून जिवन जाले उपरांत आमचे सांगता रावंक कुशी वेली. एमावसाच्या वाटेर शिसांक दिश्टीक पडलो. तसो जेजू पवित्र एवकरिस्ता वेळार आमकां हर एक पवटी भेटता. ताका सेवचें ताका भेटचें आमचे भाग जावन आसा. आज आमी 30 आनी 2 जाणां भुरगीं पयले पवटी पवित्र एवकरिस्ता मुखान जेजूक भेटता. आमच्या काळजांनी जेजूक घेता. जेजूक भुरग्यांचो विशेश मोग. ताणें भुरग्यांक पोटलून धरलें, तांकां बेसांव दिलें. आज जेजू पवित्र एवकरिस्ता रुपार आमचो इश्ट आनी मेस्त्री जावन येता. जेजू बरी आमी जियोंक शेगुणांनी वाडोवंक ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळी आमचे पासत मागात. भावां भयणीनो, आपुरबायचें प्रस्तावन आमी आयकलें. सोम्याच्या स्वर्गारोहणाची परब बहुत संभ्रमान आमी आज आचरण करता. आनी ह्या संदर्भार आमची 30 आनी 2 भुरगीं जेजूको पयले पावटी आज आपल्या काळजांत घेतात. बहुत आपुरबायचो संभ्रम. ह्या भुरग्यां पासत तांच्या आवय बापाय पासत आज आमी ह्या मिसा वेळार प्रत्येक रितीन मागया जेजू तांचे जिवीत असो बरवसो, ताच्या जिवितांत सदांच तांकां सांबाळून व्हरसो. वर्त्या देखी बरीत जिविताक तसो जेजू तांकां कृपा आनी बळ दिवं दी म्हणून ह्या भुरग्यां पासत मागता आसतना आवय बापाय पासत आमी मागया. आनी सरकार सोडून आमकां सर्गींचे ते जिविताची बासवणी केल्लो जेजू आमकां ह्या संवसारांत त्या सर्गींच्या राजाची जिवीत जियोवंक फावो करून दी म्हणून आमी आतां मागया. प्रार्थनेची रीत आसा, आमी सकड भक्तीपणान आतां तांचो भाग घेवया. कालीस जावन आसा मोगा मैपासाचो संकेत. खंयच्या कुटुंबांत मोगाचे कालीज आसा त्या कुटुंबांत देवाचे राज प्रगट जाता. एका काळजा मोनाचे कुटुंब देवतान आपले नाव घेता. मोगळा जेजू आमच्या कुटुंबांनी राग मोसोर आनी हेर वायट सांगतीक अवकाश दिवन काळजां आमची तुटून पडल्यांत. आमची काळजां तुजे तोंड पेश केल्यांत.
ह्या खातीर पश्चाताप पावन आनी गायता सोम्या काकलुतकर सकट सोम्या काकोतकर कोण जावन आसा संकेत कुटमान आसच्या मागण्या स्पिरीत असो हे वरस तेर्सच्या भक्तीपणाक समर्पण दिला आसता सबार पावटी घरान तेर्साक महात दिन आसता मोरयमायेक मान करिनासता जियेल्या मोगाळा जेजू कुटुंबांची बुन्याद मागणी म्हूण कळीत आसलेली आमी गंभीर जावना संवसारी संगतीक वेळ दिवन कुटुंबांत मागेल्या जिविताक आदेस मागेल्या खातीर पश्चाताप पावता आनी गायता क्रिस्ता काकलुतकर क्रिस्ता काकोतकर संपर्क माध्यमा संपर्क माध्यमा जावन आसात संकेत मनशा संबंध असो पूण आतां ही माध्यमां घर हंकार स्वार्थ आनी एकसुरपणाचे निशाणे जाल्या संपर्क माध्यमां आसची आमच्या बऱ्यापणाक पूण करीत आसल्यार ताजो वावर पत्काकारान जाला मागणे मोगाळा जेजू संपर्क माध्यमा मार्फत आमची कुटुंबां वायट प्रभावाक वळख जालात आवय बापाय आनी भुरग्यां मदल्या संबंधान जीव उणो जायत आयल्या एकामेकाच्या मोगा संबंधान जिवनच्याक आडूक मारला ह्या खातीर पश्चाताप पावता आनी गायता सोम्या काकलुतकर सोम्या काकोतकर हात जावन आसात संकेत सेवे स्पिरिताचे हे हात आमकां आमच्या कुडीची सत्राय करच्याक आनी हेरांच्या गरजांक पावच्याक आदार हे हात मनशा जिविताचे संपूर्णपण अनुभव करच्याक अवकाश मागणे मोगाळा जेजू ह्या हाता मार्फत कुटुंबा जिविताच्या सर्व वावराक आदार लाभताना ते बऱ्या गळसूंक तूं उलो दिताय पूण सबार फावटी ह्या हाता मार्फत आमी पाताक केला हेरांक जिवेशी मारला दुखयला आनी गुन्यांवकार केला ह्या खातीर पश्चाताप पावता आनी गायता क्रिस्ता काकलुतकर क्रिस्ता काकोतकर एवकारिस्त येवकारिस्त जावन आसा संकेत जेजूच्या हाजीरपणाचो आमकां कुटुंबांनी जेजूच्या हाजीरपणाक गुमान दिवंक ना आमची कुटुंबां संवसारी संगतीक बली जावन येवकारिस्त बोवारी जियोंक विसरल्या मागणे मोगाला जेजो तुजी स्कूट आनी रेगाट आमकां दिल्यारी तें बोगटीन स्विकार करच्या सलवाल्या आमच्या आलसयेक लागून एवकारिस्ताच्या बलिदानान फावो त्या रितीन भाग घेवंक ना आयताराचे मीस एक कायदो म्हूण चिंतून तुज्या कुडी आनी रेगटाक आत्मान केल्ल्या खातीर बोगसणे मागता आनी गायता सोम्या काकलुतकर सोम्या काकोतकर पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो आमकां देण्या आनी फळांनी भरता पवित्र आत्म्याची ससाई मागणे हरेक कुटाम ससनाच्या जिविताच्या शेवटाक पावता पवित्र आत्म्याचो आदार मागतना आमच्या कुटुंबांक सबंदपसंतले आनी वायट सवयांतले निवरायता मागणे मोगाळा जेजू तुवें बसयल्लो आत्मो आमच्या जिवितांत
परिवर्तन हाडूंक शकता म्हणलें कळीत आसल्यारय ताजें गणने करूंक ना. पळयत आत्म्याक जगतो जागो आमच्या जिवितांत, वावरांत आनी समाजेंत दिवंक ना. ह्या खातीर बोक्सेने मागता हांव आनी गायता हांव. Krista काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. आणि आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. महिमा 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 देवा उंचली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा. सर्गीच्या राया सर्वत्वेदा देवा तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्र सोमिया देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढता आमची गावत. तू बापाच्या उजव्यात बसला आमची मागे मारून घे. की त्या पवित्रात्म्या संगती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. प्रार्थोया. देवा आमच्या महिमेवंत बापा तुजो पूत जेजू आयच्या दिसार सर्गार सोडून गेलो. ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सैबुस्ताने उबारून वेले. ताची महिमा आमचेच महिमेचो बरवसो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी त्या कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुटा पसत संतोष बरीत काळजान आमी तुका दिन वाजता. ह्या संतोशांत आनी बरवशांत आमकां सदां जियेशी कर म्हण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. देवदूताची कृत्य पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत थियोफिला जेजून आपले काम सुरू केले तो उलतावन ताका सर्गार उबारवेलो. तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विणसून काडिल्ल्या देवदूतांक ताणें शिकयल्या सब सांगती विशीं हांवें बरयल्या. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जीवन जाला म्हूण सभा रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी
ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सर वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हणलें त्या बसवण्या विशयंत म्हजेच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोडेच दिसांनी पयत आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धमधूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोमिया ह्याच कालारवे तूं इस्रायेलाचे राजा पुनर्स्थापीत करतलोय पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेलगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पूण तुमचेर पयत आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतोन पोंद पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपाण लिपयलो अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना दोवे वस्तूर न्हेसिल्ले दोग जण एकाच्याने तांचे सशीन उबे जाले ते म्हणाले गलिलयांच्या मनशान तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो देवाचे उतर हे
सा पावलून कोरिंगरांक बरयल्या पयले पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो प्रादीन जालो ते राटी उंडो घेतलो, देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हें म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पोवटी ती तुमी पियेतात तितले पोवटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पोवटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पोवटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचे उतार हे. सवेच पो तुमचे सोवे असो, तुमच्या सवे असो. सामार्क प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, संवसाराच्या सब देशांनी वसा आनी स रस्नाक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सतमानिना ताचेर क्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सतमंतल्याक असल्या आसरेची पदवी मेळटली. म्हजे नवे ते देवसा सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले. सरप हातान धरून सकतले आनी मारेकार कसलेय विकते पियेतीत जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्ताचेर हात दवरून तांकां तें बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबान घेतलो. थंय देवाच्या उजवे कुशीन ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण 22 जण वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. आनी सोमी तांचे सांगाता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरा बराबर घडल्या खुन्यांनी ताणें तांची शिकोवन थीर केली. देवाचे उतर हे. वाकने तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्या नेण्ट्या भुरग्यांनो, आयज हो नियाल कोणाक म्हणलें एक सवाल. भुरगीं हांव केन्ना जेजूक भेटता वा अत्रेकतात, उंडो आनी वायन गोड आसा गी म्हणलें सावाली मोतीं देता. आनी वडिलां मीस जाल्या उपरांत आमची सरबराय कारबार कशें आसता, कॅटरिंगाच्या उडास आसा गी, डेकोरेशन जाला गी, वेदी रेडी आसा गी.
आनी सैऱ्यांक हांगा आमा जमल्यांक मीस आनी की लांब जाता की वो पदरा बेलो लांब शर्माव दिता की कितें मोगाचें न्हू सोंसणीकाय आसा म्हूण हांव चिंता बरो नियाल आमी करया मोगाच्या भुरग्यां न्हू आज भोव सोबीत दिसतात जेजूक पयलेपणी तुमी सेवंक तयार आसात भेटोंक तुमी तयार आसात तुमची परिक्षा घेवंक हांव अशें येता जस्ट वन क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू कोणें आन्सर दिवयेत वॉट इज द मोस्ट प्रेशियस गिफ्ट दॅट जीसस गेव टू द चर्च जेजून पवित्र सभेक दिल्लें तें भोव उत्तीम मोलादीक कानीक वा देणें कितें गेसस तुमी शिकप जोडला बरी दोतोन अटेंड केला टिचरीन शिकयला आतां सांगात जेजून येस सॉरी he gave himself okay he is on the right track tense इल्लें बदलून आनी कोणी girls yes yeah anybody आपलेंच मांस आनी रगत excellent Jesus gave himself for us the most precious gift मोलादीक उत्तीम कानीक मोगाचें न्हू तुमच्या मम्मी डॅडांनी तुमकां जिवीत दिला द लायफ दॅट यू हॅव रिसीव्ड फ्रॉम गॉड थ्रू युअर पॅरंट्स तशेंच तुमच्या शिक्षकांनी तुमकां शिकप दिला तुमच्या इश्टांनी तुमकां सांगातपण दिला भाऊ भयणी बरी देख दिला आमकां जायतें बरेंपण आमच्या जिणेंत लागतात पूण कोणीच आमकां आपलेंच मांस आनी रगत दिना पूण जेजून आपलेंच मांस आनी रगत दिला म्हणटना आपलें सर्वस्व सगळोच ताणें त्याग करून सॅक्रिफायस करून आमकां दिला तुमी टी व्ही पळयतात 1982 ह्या विस्वेंत गांधी म्हणून एक फिल्म आयलें आनी थंयसर एक दृश्य आसा आमी भारत देशांत रैलांत पैन मात्र करना रैला वयरी पैन करता आनी एक दृश्य अशें आसा त्या रैलार गांधी आसा ताच्या सांगाता एर हिंदू भाव आसात आनी तांच्या पैकी एकलो क्रिस्तांव मिशनरी आनी तांणी उलोवन आसतना संभाशण करनासतना एकलो हिंदू भाव मिशनरी कशें म्हणटा तूं क्रिस्तांव गी वो म्हणटा वय हो तुमी क्रिस्तांव देवाक खातात देवाचें मांस खातात त्या मिशनरीक कितें गी क्रूरपणी उतरां बोगली आयकतना पूण म्हज्या दृश्टेंत हें खरें आमी आमच्या देवाचें मांस खाता म्हणजे देवाक आमी स्विकार करता सेवता वी फीड ऑन जीसस म्हणजे जेजून आपलेंच जिवीत आमकां दिलें ताच्या जिवितांत आमी भागीदार जावंक म्हणून आत्मीक गटाय बरेंपण आमकां दादोशी करूंक बरें प्रेरण लाबोंक आमकां सोडवून लाबोंक ताणें आपलें जिवीत आमच्या खातीर त्याग केलें तुमी मिसा वेळार पळयला थंय थोडे सवार मिसा वेळार बेटोनीचें गीत गायतात आनी तेन्ना एजाक वायन घेता आनी ताका इल्लेंशें उदक घालता कित्याक जाणा आसात वायन मस्त स्ट्रॉंग आसा म्हणून ना थंयसर मोठे मागणें म्हणटा आलता भुरगीं सायडीक आसात पूण थोडे म्हटलें आयकना तांकां by this mingling with water and wine may we come to share in the divinity of Christ म्हणजे जेजू आमचे मनशासायम घेवन आमच्या मनशासायमान भागीदार जालो तर आमी ताच्या देव सैमान भागीदार जावंक जाय म्हणून अशें म्हणटा आसतना देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमी मनीस जालीं आमी देवाची भुरगीं जावंक हें जावन आसा आपोवणें जेन्ना जेजू आपणाकच खाली करता त्याग करून आमकां दिता तर मोगाचें न्हू आमी कितें करूं जेजून आमचो जायत्या मापान मोग केला आपलेंच जिवीत ताणें समर्पण दिलां तर आमी कितें करूं सांत अगस्तीन म्हणटा जें कितें आमी सेवता आमी तेंच जाता तशें म्हणटा आसतना जेजूक आमी सेवता आमी जेजू बरी जावंक आसा आमी कशें जेजू बरी जावचें जेजू बरी जावंक साध्य आसा गे भुरगीं तुमी कार्टून नेटवर्क पळयतात चॅनल कितें सगळें कार्टून आसा टिवींत कांयच ना आं डोरेमोन पॉक्युमोन मागीर कितें
छोटा भीम येस चिंचान मोटू पतलू मागीर मिस्टर डिंको भोव बरें आमी कार्टून पळयता आनी थोड्या फावटी कार्टुनां बरी जाता आपोवणें जावन आसा मोगाचो न्हू जेजू बरी जावंक त्या देखून परत परत जेजूक आमी सेवंक जाय जेजू बरी जावंक जाय हाचे दुसऱ्या वचपांत पावल कितें म्हणटा डू दीस इन मेमरी ऑफ हिम म्हज्या उगडासाक करा तुमी परत परत एक फावटीचें न्ही त्या देखून मोगाचें न्हू तुमी कुमगार घेतात जेजूक सेवतात उडास दवरा परत परत हो संस्कार तुमी घेवंक आसा प्रयत्न करून सदांच्या मिसाक तुमी येवंक आसा भागीदार जावंक आसा जेन्ना जेजू तुमकां प्रेरीत करता ताच्या परी जावंक त्या देखून चार इशारे हांव दितां पयलें जावन आसा कशें आमी जेजू बरी जावचें पयलें आमी खल जावन जियोवचें पवित्र पुस्तकांत आसा जेन्ना जेजू देव तेंपलाक गेलो थंयसर भायर पडलो आनी उपरांत वांजेलिस्ट म्हणटा तो पाटी घरा गेलो जन्वायन भरलो आनी वडिलांक खल जावन जियेलो आजकाल भुरगीं मस्तू हट करतात व्हडांकच मारतात मोगान तरी पूण मोगाचें उडास दवरा जर तर भुरग्यांनो तुमी जेजू बरी जावंक येतात खल जावन जियोंक जाय बी हंबल दुसरें जावन आसा लिसनींग आयकोंक आसा ताकाना शहरान लग्नान बागेत आसतना मोरे मायन जेजूक म्हणलें तांकां वायन उणो पडला कितें म्हणी खर म्हूण जेजू म्हणटा म्हजो वेलगडी येवंक ना तरी पूण तो अजाप करता की ना करता कित्याक आवयचें उतार त्या देखून मोगाच्या भुरग्यांना तुमी तुमच्या मालगड्याचें उतार आयकोंक जाय आनी जेजू बरी जावंक जाय मालगड्याचें उतार मात्र न्ही देवाचें उतार आमी आयकोंक जाय सबारपटी मिसाक आमी येता थंयसर वांजेर वा वचपान जाल्लेंच कितें म्हणटा आमी देवाचें उतारें देवाचें व्हड उपकार कित्याक एक फावटी जालें देवा करका बरें करून आयकोंक आसा देव आमकां ताच्या उतराद्वारे उलयता म्हणजे जाणा जावचें आनी तिसरें जावन आसा मागणें साबार फावटी आमी वांजेलांत वाचता जेजू दोंगराक सोडून गेलो दोंगराची सोबाय पळोवंक न्ही पूण मागोंक बापा लागीं आपलो लागशिल्लो संबंद दवरूंक त्या देखून तुमी उडास दवरूंक जाय घरा मागण्या वेळार मोगान सक्रीय रितीन पात्र घेवचें न्हिदचें न्ही रडचें न्ही वा आवय बापाय संगी तेच म्हणटा आसतना मोगान देवा लागशिल्लो संबंद घट करचो तवळ तवळ इगर्जे घेवन जेजूची भेट करची सक्रामेंता काल आमचे संगी तो राखून आसा मीट जीजस अँड एक्सपिरियन्स जीजस आनी चवथें जावन आसा आमच्या जिवितांत देवान दिल्लें तें मिसांव जारी करचें आज पवित्र सभा जेजूचें स्वर्गारोहणाची परब आचरण करता आनी थंयसर जेजू सर्गाक वता पूण वेच्या पयलें तो शिसांक म्हणटा वसा प्रसा वा संवसाराच्या स देशांनी वसा आनी स रस्त्याराक सुवार्ता परगट करा हें उतार आमकां येसाकांक मात्र न्ही आमा सर्वांक कित्याक आमी क्रिस्तांव जावन आसा क्रिस्तांव म्हणल्यार जेजूचो पाटलावदार अरे एकल्यांक हें मिसांव दिलां आनी हें मिसांव आमी कशें जारी करचें भुरग्यांनो वडिलांनो तुमची वडील हांगासर आसात आवय बापाय आसात सैरी आसात आमा सर्वांक देवान हें मिसांव दिलां आपली शुभ वर्ता परगट करूंक मिसांव आमी कशें जारी करचें एकली स्त्री सोनवार आसा संजेर मिसांव भायर सरतली रेडी जाली दार उगडून भायर आयली तेन्ना ती पळयता शेजारची कोंबी येवन उस्तोंक लागला थंयसर सत्यनाश केले म्हण तिका राग येता आनी शेजारच्या कमालाक कापयता आनी झगडें करतात आनी कण कण ती म्हणटा हेंक लेट आंड पूजेक पयरुंड पिराबत्तद कल्पवे बुद्धी इरेग म्हणटा पिराबत्तद कल्पवे बुद्धी इरेग म्हणजे मोगाचें न्हू आमी मिसाक वेचें हेरांक बोध शिकोवंक न्ही मिसांव सोम्यान आमकां दिला जेजूक अनुभव करून हेरांक आमी जेजूक दाखोवन दिवंक त्या देखून थोडी सुस्निकायेन आमी आमचें मिसांव जारी करचें ल्हान ल्हान संगती खातीर थोडे फावटी आमी झगड्यां करता सजर तें वाद विवाद खूब जाता पूण आमकां सोम्यान मिसांव दिला क्रिस्तांवांक उडास दवरचें बोगसोवचें ल्हान ल्हान संगती करतात माया मोगान जियोवचें ह्या विशीं आमी सोम्याची शुभ वर्ता परगट करूंक शकता उडास दवरा जेन्ना येसाक म्हणटा वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता तुमचें मिसांव आराम जाता तेन्ना आखेर जायना
देखून जें कितें आमी आयकता ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तें आमी कार्याक घालूंक आसा. फुडास दवरा मोगाचें न्हू आमची कुटुंब जावन आसा आसताली पवित्र सभा. जायती आवय बापाय आसात. तुमच्या लग्नाच्या दिसा ह्या जगान विचारलें तुमकां देवान तुमची भुरगीं फुलां ही तुमी मोगान स्विकार करतात की वय म्हूण तुमी सांगलें. तशेंच तांकां क्रिस्ती बाबार्थांनी वाडयतात की वय म्हूण सांगलें. थोड्या बापान हें संपूर्ण जालां म्हणयत. तुमची भुरगीं आज पयल्या पटी जेजूक सेवंक आयतीं आसात पूण तुमचें हें मिसां वाकेर जायना, कंटिन्यू जाता. तांकां तुमी जेजूची शिपाय करूंक आसा, द सोल्जर्स ऑफ क्रायस्ट. आनी अशें आपलें जिवितांनी सोंपोवंक आसा, तुमचें काम मुखार सुरू वचूंक आसा. जेन्ना तुमी जबाबदारेची आवय बापाय जातात, वडील जातात, तुमी जेजूचें मिसांव ह्या संवसारी तुमच्या कुटुंबांत जारी करतात. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज तुमकां भोव उत्तीम दीस, स्पेशल डे, तुमचो दीस. जेजू तुमचे थंय येता, तुमकां भेट करूंक येता. जेजूचो अनुभव तुमकां जातलो पूण हो ओगडावचो न्हय. सदांच्या मिसाच्या बलिदानान तुमी पात्र घेवंक फुडें येयात. वडिलांनो, तुमच्या भुरग्यांक उत्तेजन करा, प्रेरण दिया, तांकां बरी देख दिया आनी अशें जेजूचो अनुभव तांच्या काळजांनी सदांच आसतलो. आम्हा सर्वांक सोम्यान हें मिसांव दिला, आपलेंच मांस आनी रगत ताणें दिला, म्हणजे ताचो अनुभव जोडून हो अनुभव आमी हेरांक दिवंक जाय. त्या देखून मोगाचें न्हू, आज हांव मागतां, उल्हास पाठयता ह्या नेणट्या भुरग्यांक, जेजूक तुमी सेवता, जेजू बरी जाया. जेजूचो मुखामोलाचो पर्सल तुमच्या जिणयेंत फांकोवन दी आनी एवखरिस्त आमच्या जिविताची उगम आनी शिखर आमकां घटाय दिवन दी. एवखरिस्ताचो जेजू आमकां जायेची कृपा आनी बेसांवां दिवन दी आनी आमकां आत्मीक दादोसकाय तो पाठोवन दी. आमेन. जेजू आमच्या काळजांत येवचो आसा आनी ह्या जेजू थंय आमचो भावार्थ आमी घट उसारूंक आसा, जियोंक आसा. सकट आमी सांगाता म्हणून आमचो भावार्थ आमी आतां उसारया. एकाच देवाक सत मानता, स्वर पदवेदार बाप तो, सर्गा आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंत तो रचणार. आनी एका सम्याक जेजू क्रिस्ताक सत मानता, देवा पुतो सर्गाला दी बापा तावन जल्मला, देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपसरलो खरो देव. तो देवा तावन जल्मला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशा पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार तावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरयेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. ताणें कस मार ताणें आमचे पासत पोंस पिला, ताका कुर्सार मारलो. ताणें कस मारान सोंसले आनी ताका निकेबेलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. थंय तावन जिवान मेल्ल्याची मंत्री करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट असो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीव दातार तो, बापा आनी पुता तो निप्स जाला. बापा आनी पुता बराबर ताका समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक अंधन दोतोरी स्थापलेले जोसेफेक सत मानता आनी पातकुच्या भक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. भावा भयणीनो, आज ह्या भुरग्यां पासत आमी विशेष रितीन मागता, जेजू गोतांनी आज पयले फावटी घेवंक न्हू, जिवीत बरो त्या जेजू बरी तांणी जावंक आसा. देवाची कृपा तांकां गरज. आवय बापाय आसा तांकां, हर एका आवय बापायन भुरग्यांक जेजूचें रूप जावंक आसा. नातर ह्या भुरग्यांक खंडी जावन देवाची वळख मेळची ना. जेजूची कूड आनी रगत आनी तसो महत्व समजून ना. आवय बापायांनी देखी बरी जीवन जिवन जेजूचें रूप तांणी जायचें. आनी ह्या खातीर आज आमी मागचें,
तर त्यांच्यापासून प्रत्येक रितीन आमी मागया. तशेंच पवित्र सभेच्या सर गरजां बसत आमी आतां मागया ही भुरगीं आतां जेजूच्या पांयांतणी ही प्रार्थना भेटयतली. मोगाळा बापा आमच्या भाग्यवान पापा फ्रांसीस, आमच्या गवळ्या अभ्यासपांक येजकांक आनी धर्मीत भाव भयणीक आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर आपणाक मोडून निस्वार्थी सेवा दिवच्या तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या राष्ट्रांच्या फुडारांनी तांकां लाभलेल्या अधिकाराचो बरो उपयोग करूंक लोकांच्या आनी राष्ट्रांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या फिरगजेचो विगार बाप तशेंच सहाय्यक विगार बापांचो वाव सफोल कर. तांच्या कुटी आत्म्याच्या गरजांक तूं तांकां पाव आनी तुज्या कृपेच्या देणयांनी बर म्हूण मागता. बापा ज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आज आमी 30 आनी 2 जाणां भुरगीं तुका सेवंक सबार दिसाची तयाराय करून ह्या वेव तेंपलांत हजर जाल्या. आमचेर तुजे बेसांव घाल. सदांच तुका सेवंक आत्रेगून रावची कृपा आमकां दी म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. युकरिस्ट एकपटाचो मोगाचो आनी जिविताचो गुत पवित्र युकरिस्तांत प्रेरण धरचे आमी एकपोटान आनी माया मोगान जियेशे कर म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. बापा नाना ते पिडेस वलवोंच्या सर लोकांक तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी होई तर तांची पिडा तूं गुण कर आनी तिचो सुख कृपा दी म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मरण जिविताची निशाणी. आमच्या कुटुंबांत आनी फिरगजेंत मरण पावल्या सर्व भावा भयणींक सस्तीक जिवीत दी म्हूण आमी मागता. तशेंच मरणाच्या तनीर आसल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. हांगासर जमलेल्या आमी अरेकल्यांनी युकरिस्तांतल्या जेजूचो मोग करून आमच्या जिविताच्या पयणार सदां जेजूची समकूंक आमकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गीच्या बापा ह्या भुरग्यांनी तुज्या पांयांतळी दवरलेली ही मागणी तूं स्विकार कर. ह्या भुरग्यांक आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन आशिर्वादीत कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता पयले फावटी आपल्या काळजांत घेवन कत्रेगान ती तयार जाल्यान दैवे कृपेन तांकां भर. तांच्या आवय बापायंचेर आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्यांक तांणी कश्टांनी वाडयलां, बऱ्या प्रितीन तांकां शिक्षण दिलां आनी ह्या पयल्या कुंभाराक आज तयार केलां. ह्या आवय बापायचेर तुजो प्रत्येक आशिर्वाद घाल आनी हीन तांची भुरगीं जावं दी तांचो संतोश आनी संपूर्णकाय मागता. आमी प्रत्येक रितीन ह्या भुरग्यांक तयार केल्ल्या शिक्षकीक तशेंच याजकांक आनी हेरांनी कुमो केल्ल्या सर्वांक तांणी वर्त्या उमेदीन ह्या भुरग्यांक तयार केलां. तांच्या उमेदीचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांचो वाद पवित्र कर. आमी सगळ्यांनी आज प्रत्येक रितीन ह्या रितीन भाग घेत आसतना सगळ्यांनी तुजी पवित्र रुपां जावं, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवतना हर एक दीस तुजे बरें जावन आमचें जीवन परिवर्तन जावं. ह्या भुरग्यांक एक बरी देख जशें आमकां तुज्या कृपेन बर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात. बापा येता अर्पण आमचे करता.
आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसा तुझे मागता.
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी नेहमी आमचे नक्की पवित्राच्या प्रवास सरस्वर मानून घेऊ. प्रितीवंत बापा, तुझ्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकणसो यज्ञ आमी तुका समर्पितां. ह्या यज्ञान तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवून जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवेक सांडो आनी सर्गींच्या महिमेच्या जिविताचेर आमचे काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पर पवित्र बापा, सर्पद वितरणी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्तींचे जो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा सुमी जेजू मैवेवंतराचा पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देवदूताच्या जम्या गाया मनामध्ये दबाजान सर्गार सोडून गेलो. देवा आनी मनशा मध्ये मध्यस्थ तो संवसाराचो आनी सर्गींच्या सर दाळभरण सोदनी. आमकां संडून वेचाक न्ही पूण आमकां बरवसो जावच्या. जेजू आमचे मदलो बापाशी उतरून गेलो. जेजो पवित्र सभेचो आरंभ आनी मस्तक जंय तो गेला आमी थंय बसूंक आशेतां. देखून पास्कचे संतोश जनादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदार बा निरंतर गायतात तुजे मुखार. तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुकाच. ओम सर्गी तुकाच. ओम सर्गी तुकाच. ओम सर्गी तुकाच. सर्वेश्वराचे नावी घेता काकाच. ओम सर्गी तुकाच. ओम सर्गी तुकाच. ओम सर्गी तुकाच. ओम सर्गी तुकाच. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळे तुजे रस्त्यान तुका वाखणटा. कित्याक तुजें ताव जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्रात्म्याच्या शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपणूक जाता. उदय दिता नसतं ते पर्यंत एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा पदार्थ तुजो मैत साय. देखून बापा, आमी कलतेपणी मागण्या भेटोवच्याक मागण्या करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्यास पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासो तो समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी मेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. बावर तसो गोठ परगटुया. बापा आमचे बसो आमचे सडवणे बसत तुज्या पुतान सुसल्या कश्टा मरण असो ताच्या आनंद बरेत पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गार सडण असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तेजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या मायेन भोव बागेवन आमकां मरयेच्या तुज्या बागेवन दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या बागेवन सान लॉरेस आनी समेस्त भक्त संगतां तुवें विसरून काडिल्ल्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा ह्या भले वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी लुईस पाऊल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या परजे संगती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आपल्या कुडी रक्तान समयान आमकां बापा थंय एकवट आयला आनी त्याच प्रमाणे
आमकां मागूंक ताणें शिकयलां. सक्कड आमी सर्गींच्या बापा थंय एक फोटोना सजय म्हणली ताची खोशी. त्या देखून जेजूनच शिकयल्ल्या उतरांनी आमी सक्कड आतां एका मनान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार ककुलतीन सरपातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटाय. कित्याक आसुंदी पदवेनी महिमा तुजी ससच्या ससनाक. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे ताणें राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सौम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकां आमी शांती दिवया. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू, देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ओ जावन आसा जेजू, आज ह्या उंड्या वायना रुपार ह्या भुरग्यांच्या काळजांत पयले पटी येवंक संतोशान अत्रेकता. शिडयेच्या जिवनांत भाग घेवंक आपयल्ली ही सर भुरगीं आनी आमी सर्व सुभागी. सम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू ये तू मुझे दे, सदा राह तू मुझे दे. दैवी कुर्बे भर तू म्हाका. मासूचे कितले स्वादी रगत हे बोवा मोली. आत्मीक घटाय सदा दिवचे. अत्रेका सौम्य हांव सेवशाक तुका.
ce tăi tu ce tai, sub amfol să dau timp să dai. Atrega să-mi iau, simt ce-a tucat, masare tan să dau, o stai macar. Dusre ghite cinien, macana ca să-mi iau, tu-mi macar. Atrega să-mi iau, simt ce-a tucat, masare tan să dau, o stai macar. Dusre ghite cinien, macana ca să-mi iau, tu-mi macar. Sumia cena capătai, muce sangue tu mostai, sărghin cincan, muce satai. Bhag muce che de gote, tu ce sangue examche, jine maka di polgatai. Atrega să-mi iau, simt ce-a tucat, masare tan să dau, o stai macar. Dusre ghite cinien, macana ca să-mi iau, tu-mi macar. Atrega să-mi iau, simt ce-a tucat, masare tan să dau, o stai macar. Dusre ghite cinien, macana ca să-mi iau, tu-mi macar. Ce sumie tu muce tăi, să dara tu muce tăi, dai vicur pen bar tu macar. Masul ce ghete swadi, ragate boa moli, băt mică dai să dalince. Atrega să-mi iau, simt ce-a tucat, masare tan să dau, o stai macar. Dusre ghite cinien, macana ca să-mi iau, tu-mi macar. Atrega să-mi iau,
जेजू हांव तुका काळजांतल्या घेता संतोषान तुजे मास्टर गरजेता तुजे दय जेजू वाजवीत सदा तुजेर सोम्या पापीर हांव रावता जेजू ये तूं काळजांत बिडार कर ह्या टाणयां तुका घेवंक सदा हांव आशेता अदमोमोसो तुका सदा न्हीद त्रेकता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू ये तूं काळजांत बिडार कर ह्या टाणयां तुका घेवंक सदा हांव आशेता अदमोमोसो तुका सदा न्हीद त्रेकता तुका सेवतो आतां लालेता जेवणा तुवें उंडो मोडून दिलोय घेया काया म्हूण तुकाच भेटयलो अत्म्याचे पाड जावन उंड्यान तूं आयलोय खुशेन खुर्सा व्हरूंक तयार जालोय जेजू ये तूं काळजांत बिडार कर ह्या टाणयां तुका घेवंक सदा हांव आशेता अदमोमोसो तुका सदा न्हीद त्रेकता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू ये तूं काळजांत बिडार कर ह्या टाणयां तुका घेवंक सदा हांव आशेता अदमोमोसो तुका सदा न्हीद त्रेकता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू ये तूं काळजांत बिडार कर ह्या टाणयां तुका घेवंक सदा हांव आशेता अदमोमोसो तुका सदा न्हीद त्रेकता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू ये तूं काळजांत बिडार कर ह्या टाणयां तुका घेवंक सदा हांव आशेता अदमोमोसो तुका सदा न्हीद त्रेकता तुका सेवतो आतां लालेता आमच्या काळजान आज पयले पटी उंड्यांनी वायना रुपी आयल्या स्वादीक जेजू आमी तुका अर्घा दिताव क्रिस्नी कुटुंबांत आमी जल्म घेवन तुजी भुरगीं जावन जियोनचे बाग आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्घा दिताव आमकां तुवें मोगाल जबाबदारीची आवय बापय भाव भयणी कुटुंबांच्यांक मोगालच्यांक फावो केल्ल्याय तांचे मारिफात आमची जतन तुवें केल्ल्याय देखून जेजू आमी तुका अर्घां दिता आत्मीक वडिलां मुखार तुजी वळख आमकां मेलाशें केलाय तुजे विशीं सडीत जाणां जावंक आमकां फावो केल्ल्याक जेजू आमी तुका अर्घा दिता तुका सेवचे बाग आमकां हास फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका वर्णिता आमच्या क्लासीच्या साबार भुरग्यांक तुका सेवचे बाग फावो जावंक ना आमच्या बरे वर्तना वरवीं तांकां तुजी वळख मेळचें करतले म्हणल्या बरवशा खातीर जेजू आमी तुका अर्घां दिता
आमच्या काळजान खरो साजर असल्या जेजू आम्ही तुका अर्घन दिताव. दीस आनी रात राव जेजू आमचे संगी प्रार्थना करतना, शिकतना, खेळटाना आनी विषय घेतना. दीस आनी रात तुवें दिवनच्या संगतपणा खातीर जेजू आमी तुका अर्घन दिताव. आस्थान विशेष थरान आमच्या काळजान तो बिडार करताय. तू आमच्या संगी असताना उजवाडाच्या बऱ्या बरी जीवनचे भाग आमकां फाव जाला. त्या खातीर जेजू आमी तुका अर्घ दिताव. जेजू उंडी आनी वायना रुपार तुजी स्कूड आनी रगत जावन आमच्या काळजांत आयल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिताव. युंकरिस्ताचो सक्रामेंट घेवच्या ह्या दिसा आमच्या संतोषान भाग घेवंक आमच्या कुटुंबाची आनी इतर साबार जाणां व्हड संख्यांनी हांगासर हजर आसात. युंकरिस्तांतल्या जेजू तांचे तुजे आशिर्वाद घाल आनी तुजो मोग तांचेर आनी आमचे थंय सडय म्हूण मागतां. प्रार्थोया. मोगाळ बापा सर्गात चडलेला आनी आमकां सुवात तयार करूंक गेल्ल्या तुज्या पुता जेजूची महिमा आज संभ्रमल्या आनी ह्या समयार उंड्या दकार वयनाच्या रुपान त्या सुजी महिमे म्हूण जेजूक आमी घेतला. आमचे दोळे आनी काळीज सर्गींच्या सुखाचेर दवरूंक आनी त्या बराबर तुवें जण एकल्याक नेमलेलें काम संवसारान जतनायेन करूंक ह्या संभ्रमाचो फळ जावं दी. आनी जेजून सर्गार वेच्या आदी आमकां दिल्ली आज्ञा पाळून चडवणीची बरी खबर हेरा मनशां परगटूंक आमकां बळ दी. अजापांच्यो खुणा आमच्या जिवितांत वाडय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्व पहिला कुमगाराच्या भुरग्यांक हांव आमच्या सकड पाद्रापा सवे अभिनंदन पाठयतां. कंग्रॅच्युलेशन तुमकां सकळां. सभी दिसतात मात न्ही आत्मीक सोबाय आज वाडल्या. आज तो न्हू जेजू तुमच्या संगता आसा तातूंत तुमकां सकळांक सकड 30 आनी 2 भुरग्यांक हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागतां. भुरग्यांनो जेजू पयले पटेन घेतला. आज तो जेजू बरी जावंक तुमी प्रयत्न करचे. जेजू बरी जायचे.
उलोवण्यांत तुमच्या सालींत तुमच्या चिंतान अरे खंती जेजू बरी तुमी जायचे भुरग्यां कडेन विचारल्यार पयले फावटी तुमी जेजू खंय पळयल्लो की म्हणून विचारल्यार कितें जाप दितात आज भुरग्यांनी जाप दिचे तुमच्या देगेन बसला डाडा आनी मम्मी थंय ती पयली जेजूचो रूप तुमकां त्या देखून आवय बापायनो तुमकां ह्या अभिनंदन तुमच्या भुरग्यांक जल्म दिवन व्हड करन आज बरे तरेन तुमी तयार केलां तुमकांय हांव आज अभिनंदन पाठयतां तुमच्या घरांनी आज जावची थोड्यांची आज फाल्यां पुरवां आसूं पुरो सगळ्यांची कार्य बऱ्या तरेन जावं दी आनी जेजू तुमकां आशिर्वादीत करून दी म्हण तुमच्या सकडां बसत हांव मागतां सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सुम्या प्रत्येक आशीर्वाद संभ्रमीक आशीर्वाद आमी आज घेवया जेजू देवाचो एकलो स्पूत आसरगार सोडून गेलो आनी तुमकां आसरगींचे दार उक्तें गेलें तर आयच्या दबाजीक दिसा जेजू आमचो बाप जेजू आनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू आपल्या शिशांक दिश्टी पडलो तसो धरती करून दिश्टी पडतलो तेन्ना ताका मानता तसली जावन तुमी ताका मेळ्ळो जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हण तुमी सत मानतात आपल्या बसवणे प्रमाणे संसार सरा पर्यंत तुमच्या संगत तो आसा म्हण तुमकां संतोश भोगो आनी सर्पद्वेधार देव बापू आनी पुत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सवे आसूं सोम्याचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संसार प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या सर्व कृपे देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी ह्या घडये हांगासरच्या ह्या कोंता बेंतिनेचेर तुजी आशिर्वादां मागता कार्मेल मायाच्या मांडाक नेस्टी बेंतीन ह्या सर्व भुरग्यांक सदांच शाबीत सांबाळून दी आनी तुवें बसयल्ल्या त्या सुखाक वचून पावोवंक आदाराची जावं दी तशेंच तुज्या पुता जेजून आमकां जोडून दिल्ली सोडवून नियाळूंक उपकारचे हांगासर अशी सर्व कोंतां तूं आशिर्वादीत कर हे नेस्च्या भुरग्यांक सदांच क्रिस्ता बरी जावंक तुजो आदार दी तुजी माता आमची माता ह्या भुरग्यां खातीर सदांच विनंती करून दी आनी तिचे मजतीन बरी जिणी जियोंक ही कोंत आनी बेंतीन उपकारून दी म्हूण मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या कोंताचेर आनी बेंतिनेचेर तशेंच ही नेस्च्या ह्या भुरग्यांचेर आपले आशिर्वाद घालूं आमेन. आतां भुरग्यांक कोंता बेंतीनी मुखार येवचें